टायगर रिझर्व जो हायकोर्टाचे अधीक्षक म्हणजे सुप्रीम कोर्टान आयज स्थगिती दिवपाक नकार दिला तेन्ना तुम्ही म्हादईचे जे हे आसा त्यांच्यांनी हो विषय धरलेलो तेन्ना तुमकां कितें म्हणपाचें आसा हेजेर? पयलीं तर हांव खूब अभिनंदन दिता आमचे हॉनरेबल सुप्रीम कोर्ट की ह्या मॅटरान त्यांच्यांनी कितें तरी स्टेप घेतले. आनी दुसरें म्हणजे कितें, हो स्टेप जो आसा तो पयलीं तर एट फर्स्ट हॅड टू बी टेकन बाय अवर गव्हर्मेंट. क्योंकि आमी जे आसा आमी आमची गव्हर्मेंट निवडून दिता कित्याक आमचे गोंयचे जे काम आसा ते जावंक जाय, गोंयचो हित आसा तो सरकारान राखूंक जाय, गोंयचे डिफिकल्टीज आसा ते फोरकास्ट करून पळोवंक जाय. पूण तशें जाल्लें ना. ह्या केसान आमी 3 महिने पळयता की सरकार म्हादईचे एगेन्स्ट जाल्ली आनी टायगर रिझर्व हे करपाक ते दिवपाकूच तयार ना. म्हणजे कितें, डायरेक्टली आमचे टॅक्सांचे पयशे जे आसा आमी जे टॅक्स फारीक करता आनी सरकार जी फॉर्म जाता आनी सरकार चलयता, आमी वी आर पेईंग द एडवोकेट अगेन्स्ट गोवा. सो तशें जाले ते एक्चुली. सो आमचे म्हणणे इतलेंच आसा की आमचे गोंयाचे जे हित आसा ते राखपाक जाय ह्या सरकारान. म्हाजो एक रिक्वेस्ट आसा सगळ्यां कडेन की प्लीज तुमी टायगर रिझर्व जे आसा हे जावपाचे जे आसा जर दिता सुप्रीम कोर्ट जावनी आनी तेजो मदलो वाट काडया. ताजे मदले वाटान आमी खंय डिमार्केशन करूं शकता, खंय आमकां ते आमी पोर एरिया आमची खंय आसा, खंय मेनली आमचो इफेक्ट जाता हे सगळें एनलायज करूंक जाय आनी त्या हिसपान खंयची मदली वाट काडून हे रिझर्व जावंक दिवचे ह्या सरकारान. हो म्हाजो रिक्वेस्ट आसा. ही आमची गोंयची भुमी, ही आमची मांय म्हादई. आमी जर तेजे वांगडा असलो घात करता फाल्यां नेचर जे आसा ते आमचे कडेन घात करतलो. आमी हो घात जावपाक दिवचो ना. आमचे जे रक्षा जी आसा ती ह्या एक्टान जातली आनी हे जे 1 महिनो जो उरला ते मदीं जर तेंच्यांनी टायगर रिझर्व डिक्लेर केलो तर हे खूब आमच्या फुडारा खातीर, आमचे फ्युचर जे गोंय आसा तेजे खातीर खूब म्हत्वाचे. आमकां एनवायरमेंट, झाडां, जनावरां हे सगळे जे आसा ते मेन आसा. ही जे भायल्यान येता जी कन्स्ट्रक्शन लॉबीज जी आसा त्यो आमकां गरजेची ना. ह्यो आमकां लुकसाणूच करतली, ह्यो आमचो उदीक आनी कमी करतली, हे आमच्या लोकांक आनीक त्रास करतली, हे आमचो ग्राउंड वॉटर पिड्यार करतली आनी ही जी आमी पॉलिसीचेर चल्ल्या हे फक्त गोंयचे निसंटन करतली. आमकां जाय की आमचे गोंयचे डॅमेज खंय जाता तो डॅमेज कंट्रोल करून एक मदली वाट काडून हेजो सोल्युशन बसून काडपाचो. म्हाजी रिक्वेस्ट आसा आमचे ऑनरेबल CM तेंचे कडेन सुद्दां आनी बाकीचे मिनिस्टर्स आसा तेंकां सुद्दां की म्हादई जे आसा वाचोवपाक जे आतां आयज एक आमकां चान्स मेळिल्लो आसा ते घेवचो आनी गोंयचे विरुद्ध काम करचे न्हू. धन्यवाद.